ती आम्ही म्हापशासान येयल्या आयज आमकां कितें स्पेशल करताय तूं यो फुडें यो हो पळय आयज तुमकां स्पेशल पोक आनी स्पेशल हे म्हापसा सुट्यान घेवन येयला. ओके आतां ह्या पोकाचे कितें करता पळय तें फास्ट डीश तें आनी आयज म्हाका हॉलिडे घेतल्या आयज मुद्दम वाव तर हें आतां घट जाल्लें हाडलें फ्रिजीन तरी पूण हांव आतां फास्ट करता तें ओके. ओके कितें डिशाचें नांव कितें डिशाचें नांव लास्ट सांगतलो. डिशान कितें घालता आनी कशें करता टेस्ट तुमकां लागलो जाल्यार म्हाका सांग मागीर ताका नांव दितलो. ओके बरें आनी मागीर हें करता ताकाच लागून आयज काडपाक म्हाका मातसो लेट जालो तरी पूण केलें. ओके बरें big onions, 2 tomato, 4 chilies, very spicy. Then comes capsicum. Magir enteka baby corns, ओके mushroom, and कोरिएंडर coriander. Yeah, spices घालतलो, including honey. तर हे आता माझे कटिंग करता आनी कटिंगाच्या उपरांत मागीर फर्स्ट कितें घालतलो पळय तें आयज म्हाका हॉलिडे घेवली. हें आमचें आवटसायड किचन आंटी कितें रांदताय कितें भाजताय What is this called? ब्रेड फ्रूट Breadfruit. ओके ओके हांव केन्नाच हे पळय ह्या हितून यूज करिना. हे नॉन स्टिकाचेर म्हाका ताका लायक ना. हांव स्पेशल आतां एसएसाचे हाडला. पयले आमचे हेचे आहले कॉपराचे. तर कित्याक हेचे ब्रँडेड अशी पूण हेचे हे रोखडे स्टेपलर भायर सरता. सो ताका लागून म्हाका हे ना आतां पोक पळय आहा तें बॉयल करता ओके. आनी आमचें उदक जावन हॉट केल्लें यूज करता आमी चडशें ओपन एअर भायर सद्या. आतां 2 टीस्पून सॉल्ट हिंगा सगळें हें हाडचें पडटा दवरचें पडटा सगळें तें भायर आनी हें आतां कट केल्लें पळय तें हेका ऑलमोस्ट जाता 15 मिनिट्स टू ऑलमोस्ट 20 मिनिट्स म्हाका ताका बॉयल केल्लें जाय. सो 20 मिनिट्सांच्या उपरांत हांव आतां म्हजें कटींग करता. आतां सगळी जे पळय हें जाय वेजिटेबल पळय जाय ते आतां कटिंगाक कातोता सांग म्हाका खाता कितें हें म्हणत आतां पळया कोण आनी म्हणटाले पळय माशरूम
स्पेशल आमचे बॉईल जाता ॲक्च्युली लायव्ह वयतलो म्हणून नासलो पूण लायव्हाक चड टायम जातलो म्हणून स्पेशली तुमकां स्पेशल डिश गो थँक्यू. चॅक करूया मातशें हें जालां पळय तें टायम वयतलो तरी पूण करुया बऱ्या भाशेन करुया सारकें डिश ओके. इंडिग्रेट्स घालता आसतना सदांच पयचें म्हणजे आतां हो जिंजर गार्लीक पेस्ट 1 टीस्पून 2 टीस्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट आमी करून दवरता पयलोच. आफ्टर दॅट बॉयल जाता आसतना टर्मरीक हल्दी पावडर पळय 1.5 टीस्पून बरे हें करून घेवपाचें. हें आतां उदक सारकें हेका ड्राय जावपाक जाय. हें पळय हितून हाफ कप घातलेलें तें ड्राय जावपाक जाय उदक. ताका ड्राय जावपाक आसूं दी. आतां हितून ह्यो चिली कट केल्ल्यो पळय त्यो चिलीज घालता मातसो आनीक टेस्ट येवपाक तेका मातसो स्पायसी जातलें तेका लागून. ओके स्टार्ट. आतां दुसऱ्या पॅनान हांव कितें करता पळय तें मातशें पळोवपाक पळयात. हितूंतल्यो जे पळय फॅट आहा ती मातशी काडटलो. पयलीं काडूंक नासल्यार हें आसलें म्हणून घट आसलें म्हणून आतां मातशी फॅट काडटा. ही फॅट काढून ही आता हितून हेचे मातशें ऑयल घालता. हांव आनियन्स घालता कट केल्ले पळय ते. हेचो ऑयल सुटला पळय तें घालूया. ह्यो पाणी आनियन भाजले न्हू समजा तेका बरो अरोमा येता तेका लागून हें भायर भाजचें पडटा. आतां गोल्डन ब्रावन जावंक जाय सारको. हें जालें मागीर हिंगा लायट येयल्या पळय हें जाल्ले कडेन हा उदक ड्राय जाला वॉटर जालें सबसायड जालें. आतां हें जालां तो आतां आतां म्हणजे इंग्रिडियंट्स घालपाचो टायम येतलो.
हितून टोमॅटो हितून टोमॅटो घालता हितून टोमॅटो घालून झाले ओके झालो गोल्डन ब्राऊन झालो आता गॅस ऑफ करता की एका मातसो दाबून दवरता आनी हेचेर हें करता आता येता हेच्या मातशें उदक सोडूंक जाय म्हणून हें पळय मशरूम्स आता मशरूमाचे हे जातले आता हे झालं पहिला मातसो धापून दवरता आनी another 5 minutes जावं दी ओके आता हे बेबी कॉर्न ते मातशें हें जावपाक जाय कॅप्सिकम केन्ना घालतली कॅप्सिकम मागीर हें जातूच स्पायसीस जातूच कॅप्सिकम आनी कॉरिंडर लास्ट ओके आतां हें घालता पळय तेन्ना ऑनियन घालता पळय तेन्ना ऑनियन घालच्या पयलो म्हजो हें वयतलो स्पायसीस वयतले हें सारकें कुरकुरीत खावपाक जाय हय आतां एक धाकटुलें टीस्पुनाचे रेड चिली पावडर दॅट्स काश्मीरी हें मागीर ऑल स्पायसीस म्हणून ब्लॅक पेपर क्युमीन मागीर कार्डमन सगळें देर आर 7-8 स्पायसीस आहा तेका तो एक टीस्पून टीस्पून वा ती अरोमा बरो येयला पळोवपाकूय टेस्टी दिसता बरें पळोवपाकूच न्हू पण हातूच कळतलें तुका आयकलें आतां मातशें आनी इन्ग्रिडियंट्स घालता पळय तेका ओके आतां घालता हांव हें घालता हांव सोया सॉस हें अशें आमच्या हितून ना फुडान ना पुणून हांव घालता म्हाका कलराक लागून आनी मातसो टेस्ट जाय म्हणून म्हाका ओके पुढे मागीर जाय जाल्यार टेस्ट पळोवन घालतलो मेन आतां आनी एक इंग्रिडियंट आहा हें जावन आहा लोकल हनी तें ह्या हाली स्पेशल एकाच 1 काबार जालें आतां हाडूंक जाय असो कर्नाटकान सुद्या 2 tablespoon ऑफ हनी ग्लेज कशें जाता पळय तें हें आमचें फ्युजन म्हजें डीश करता पळय तें इज अ फ्युजन सो तेका लागून हांव तितून मातशें सॉसूय यूज करता टोमॅटो केचप आहा एक क्वॉन्टिटीक दाखयला 2 tablespoon केचप आनी एक म्हणटा पळय तें हॉट गार्लीक सॉस तें एक 1 tablespoon हे जालें इंग्रिडियंट आतां हें सगळें मातशें हें करून जावन स्टेर करून
आनी 5 मिनट दवरता 5 मिनटांनी मागीर ऑलमोस्ट आमचे तयार जातले पळय तें सॉल्ट घातलेले हांवें ते आतां मातशें आनी एड करचें पडटलें म्हाका त्या सोया सॉसाक लागून राव लावन कित्याक वेजिटेबल घातलेली आनी ऑनियनानूय घालता ओके जालें जस्ट फॉर टेस्ट कॅप्सिकम मातशें टाकूया जस्ट टच दिया तेका मातसो सॉफ्ट जावपाक मागीर ऑनियन एंड दॅट्स इट केल आतां हें जालें बरें जावन येयलां जाय पळय तो हॉर्साचेर आतां हो ऑनियन पळय हें केल्लो तो घालता हांव आरोमा आनीक बरो येयला तितून टेस्ट पळय मागीर आता सारकें हें न्हू आतांच खावपाक पयलें दिसता आनी बरी यमी दिसता यमी सारकें राव दाविदा राव पळय हय पीस काडटा म्हाका पळय चल चियर्स हा म्हजें जेवण म्हाकाच बरें लागता आतां फायनल गार्निश करपाचो वीथ कॉरिएंडर आनी वा आतां कसो वास कसो येयला आतां आरोमा आनीक बरो जाला हा आफ्टर दॅट कॅरमलायज्ड ऑनियन्स आतां बंद करया हें बंद करता आनी हें व्हरून आमच्या डायनींग टेबलाचेर दवरया ओके यो आनी आमचो पळय हिटलर बसला हांगा रेडी पळय आमचे डायनींग टेबलाचेर आयचे जेवणाचे आनी कितें करतात तो नको वेजिटेबल बार हे पळय हें म्हजें डीश हे मिसिसान तुज्या मम्मीन केला आनी हें तुवें केल्लें मुगो चल